तर हांगा त्यो गाडयो बीन धुता कितें इन्स्ट्रक्शन दिला तुमी आतां? हांवें आमच्या डेपो आमचो इंचार्ज एडीएम आमचो संकेत मांद्रेकर ताका आपोवन हाडला. सो तेणी ऑलरेडी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्ले कडेन आसा की हांगासर फक्त. तर हांगा त्यो गाडयो बीन धुता कितें इन्स्ट्रक्शन दिला तुमी आतां? हांवें आमच्या डेपो तेंच्यो बसी आहा न्ही ताका फुडलो आरसो जो आहा ताचेर उदक मारपाचें बाकी क्लीन बी करपाक तांकां हांगा परमिशन ना, तांकां एलाव करून आनी स्ट्रीट तेंची एक्शन घेतले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे हांगा तेंच्यांनी गार्बेज बी अशें हांगा उडोवप ना. तांकां एक सायडीचेर आमी तांकां एक आमची ह्या शेड आहा थंय तांकां उडोवपाक लायिल्ले कडेन आसा. आनी हांवें आतां इन्स्ट्रक्शन दिल्ले कडेन आहा की हेज्या फुडें हांगासर ती गाडयो बी धुवपाच्यो जावं सगळे कांयच करपाक मेळपाना. तशेंच हांगासर नुस्त्याच्यो गाडयो ज्यो आसा तेजेर हांवें सांगलां की आयज पासून फाल्यांच्यान त्यो गाडयो हांगासर नुस्त्याच्यो लावपाक मेळपाना. पूण सर हांगा ते गाडयो धुवपाक परप्रांतीय कामगार काम करता आनी ते एक बस धुवपाक 400-500 रुपया चार्ज करता. खंय तरी तेंचेरूय कारवाय जावपाक जाय न्हू, कित्याक ते हांगा खंयच्यान तरी येता आनी गाडयो धुवपाचो बिझनेस करता. हांगा खंय तरी बिझनेस चालू जाल्लो. आमी त्या लेबरांक पयर क्वेश्चन केलो, तेंच्यांनी सांगलें की आमकां 400-500 रुपया आमी एक बस धुवपाक घेता म्हणून. नाल्यार पूण आतां हांवें ताका इन्स्ट्रक्शन दिलां की गाडयो धुवपाचें हांगा आयच्यान बंद जावपाक जाय तांकां. फक्त तो कितें म्हणटा तांगे फुडलो आरसो आसता न्ही गाडी येतकूर ती मातशें उदक मारचें पडटा तांकां. खातीर मागीर बाकीची क्लिनींग बी हांगासर कंप्लीट बंद आसा. आनी समज जर जावना जाल्यार तुमी एक पुलिशेक लेटर करपाचें की फुडें ती स्ट्रीक एक्शन जावपाचें. आनी रातचे बी हांगासर पळय ते घाण जाता आनी कितें जाता सगळी कंप्लीट बंद जावपाचें. कारण आमी गेल्ल्या 4 दिसां पयलीं हांगासर 8 दिसां पयलीं आमी जवळ 4 ट्रक आमी गार्बेज हांगासून व्हेल्ले कडेन आसा. सर आनी एक्शन म्हणटा ती कितें जातलें? तो आमचे हांगासर तो बस इंचार्ज आहा ना, तो कोण जो टोल घेता हे पार्किंग फी घेता ताका तुमी कितें इन्स्ट्रक्शन दिल्या? ताका इन्स्ट्रक्शन दिलेलें आहा की गाडी जेन्ना येयल्यो इंटरस्टेटाच्यो जाल्यार ते हांगासर आमी आयडेंटिफाय केला 4 बसीचो प्लॅटफॉर्म, जेची आमी ऑर्डर ताका दिवंक ना अजून. बट वर्बली सांगलेलें आसा की खंयच्योय गाडयो ते सायडीक दिवपाक ना. हांगा येतले पळय तेन्ना हांगा तेंच्यांनी स्विपींग करप. ड्राय वेस्ट जो एक्युमुलेट जातलो तो तेंच्यांनी डेजिग्नेटेड एरिया आसा आमची थंयसर डंप करपाचो. आनी फक्त फ्रंट विंडस्क्रीन आनी सायड ग्लास जे ग्लासीस आहा पळय थंयसर तेंच्यांनी उदक मारपाचें. त्या सायडीन खंयसरूच जर आमकां सांपडलो जाल्यार तेजेर मागीर आमी ताका पेनल्टी मारतले, फायन इम्पोज करतले. कित्याक तेंचे ड्रायव्हरांक वॉशरूम बीन यूज करपाक जाय जाल्यार आमचे 2 सुलभ ऑलरेडी आसा, थंयसर तेंच्यांनी ते युटिलायज करपाक जाय. नमस्कार, येवकार तुमकां. तुम्ही पळयतात प्रायम टीव्ही. हांव दामोदर शिरोडकर. आनी आयज आमी जेन्ना उल्हास तुयेकर जो कदंबाचो चेअरमॅन आसा ताका आमी क्वेश्चन केलो की जे मडगांव बस स्टँडारची सगळी हळशीक जाल्ली आसा आनी सगळे इंटर स्टेट बसी ज्यो आसा ते पार्किंगान हाडून बस वॉश करता, तेन्ना ताणें आमकां उतर दिलें की इमिडिएट येवन आपूण चेक करता. इमिडिएट तो येयलो. हांगा जे कोण तेजे हँडलिंग जी टीम आसा, जी मॅनेजमेंट टीम आसा, तांकांय आपोवन हाडले आनी ताणें तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलां की हांगा फाल्यांच्यान एक बस धुवपाक दिवपाना म्हणून. आनी ताणें सांगलां की फक्त तांकां मेन ग्लास धुवपाक आनी सायड मिरर जे आसा ते फक्त धुवपाक हांगा अलाउड करतले. आनी जेन्ना हांगा तांकां आमी विचारलेलें हांगा जे नुस्त्याच्यो गाडयो पार्किंग करता खंय तरी हांगा वास येता आनी हांगा लोकेलिटी आसल्या कारणान खंय तरी आनी बस स्टँडार खुबशे तरेचे लोक आसता आनी लोक ट्रॅव्हलिंग करता, ताका लागून खंय तरी कोणाक कसले दुयेंस जावपाक शकता. खंय तरी नुस्त्याच्यो गाडयो ताणें सांगलां की फाल्यांच्यान हांगा एकूय नुस्त्या गाडी हांगा बस स्टँडार दिसपाना. आनी ताणें स्ट्रिक्टली एक्शन दिला, वॉर्निंग दिल्या की फाल्यांच्यान हांगा जे कचरो उडयता जावं बसी धुता तांकां फायन इम्पोज करतले अशें स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिल्ली आसा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.